सावयबाब, काल जे पळय BJP सरकारान देशभरान जे कास्ट सेन्सस करचें म्हणून जे पळय डिसिजन घेतलां ताजेर तुजें कितें म्हणणें आसा? सर, पयलीं सद्याक आमकां एक सॅटिस्फॅक्शन म्हणपा सारकी गोश्ट आसा, कित्याक कास्ट सेन्ससाचो डिमांड हो कंटिन्युअसली फक्त आमच्या नॅशनल लिडर राहुल गांधी हाचो आशिल्लो. आनी जेन्ना जेन्ना तो हो डिमांड घालतालो, जेन्ना जेन्ना काँग्रेस पार्टी हो डिमांड घालताले, तेन्ना फकाण करताले BJP. इतलें म्हणल्यार की हें करप, लोकांक डिवायड करपाक सोदता, असले एलिगेशन घालप, ताजे मेम्स करप कास्ट. इतलें म्हणल्यार की हालींच जेन्ना महाराष्ट्राची इलेक्शन जाल्ली तेन्ना BJPचो आनी मोदीचो एक स्टेटमेंट जावन गेलो, आमी एक है तो सेफ है म्हणून. इतल्याचेर पाविल्ले तांकां. म्हळ्यार तांकां कास्ट सेन्सस करपाचो केन्नाच एक इच्छा आसूं ना. आनी आज जेन्ना सडनली ते जागे जाले आनी तांकां दिसून आयलें की कास्ट सेन्सस हो गरजेच म्हणून. कित्याक जेन्ना काँग्रेस पार्टीन आनी आमच्या राहुल गांधीन हो डिमांड घातिल्लो जाल्यार ताका एक हेतू आशिल्लो कास्ट सेन्सस करपाचो. कित्याक एवरी टायम जे बेनिफिट्स आसात जे मार्जिनलायज्ड लोकांचे ते सारके तांकां मेळना. त्या कारणान लागून एक सेन्सस करून जे कितें आसा तांचे जे हक्क आसात ते हें करपाक इम्प्लिमेंट करपाक बऱ्याक पडटलें म्हणून हो कास्ट सेन्ससचो डिमांड करतालो. पूण फकाण करप आशिल्ली. सांगपाक म्हळ्यार डिसिजन घेतलें म्हण सपना. आतां डिसिजन गेलें आनी सपोज इम्प्लिमेंट केलें ना जाल्यार ह्या डिसिजनाचो कांयच मतलब उरपाना. मेन इम्पॉर्टंट म्हणटा काँग्रेसीन ऑलरेडी डिमांड घातिल्लो आसा की टायम फ्रेम जाय म्हणून. केन्ना पासून तुमी हो कास्ट सेन्सस कंप्लीट करतले हें चड गरजेचें आसा. कित्याक जे पर्यंत कास्ट सेन्सस कंप्लीट जायना जाल्यार त्या डिसिजनाचो कांयच अर्थ ना. दुसरें, जे कास्ट सेन्ससा डिजायन म्हण आसता, डिजायन कसो म्हळ्यार कसलें डेटा कलेक्शन आसा तो इम्पॉर्टंट आसा. नाजाल्यार फक्त सेन्सस म्हण तूं लोकांचें नांव घेतलो, लोकांचो गांव घेतलो आनी खंयची कास्ट आहा, तूं खंयच्या कास्टा बिलोंग जाता हे इतले डेटा घेतले म्हण जायना. पूण हेरूय कितें डिफरंट इन्फॉर्मेशन जे तांकां फुडें फायद्या पडटलो तें कलेक्शन चड गरजेचें आसा. सो कास्ट सेन्सस डिजायनूय इम्पॉर्टंट आसा. फुडें आतां तुमकां याद आसतली 2023 एक नारी शक्ती वंदना बील म्हण हाडलें, जे बायलांक रिजर्वेशन दिवपाक विधानसभाक आनी पार्लिमेंटाक. तें आज पासून इम्प्लिमेंट जावना. फुडें केन्ना इम्प्लिमेंट जातलें तें कोणा खबर ना, कित्याक ताका डिलिमिटेशन करपा आसा. सो आतां तें 29 जातलें काय 31 जातलें तें कोण काय सांगपाक शकता. सो ही परिस्थिती ह्या कास्ट सेन्सस डिसिजनाचेर जावपाक शिरी पडना. सो त्या खातीर टायम फ्रेम जाय. सेकंडली, काँग्रेसीचो दुसरोय डिमांड आसा ह्या हितून, जो 50% कॅप आसा ताजेर आसा. आनी आर्टिकल 15(5) हो जो इम्प्लिमेंटेशन ऑफ आर्टिकल 15(5) हो आर्टिकल 15(5) 2006 93rd कॉन्स्टिट्युशन एमेंडमेंट बिला थ्रू हाडिल्लो. प्रायम मिनिस्टर मनमोहन सिंग आशिल्लो तेन्ना. आनी तातूंत ह्या 15(5)क जे ह्या बेनिफिट्स आशिल्ले, स्पेशली इन कनेक्शन विथ द एड्युकेशन ऑर एडमिशन्स ऑफ पीपल बिलोंगींग टू द कास्ट, लोअर कास्ट, हांकां जे आशिल्ले ते सवलती दिवपा आशिल्ले. आनी ताजे उपरांत दिल्लीन ऑलरेडी इम्प्लिमेंट जाल्ले. दिल्ली युनिवर्सिटी इम्प्लिमेंट जाले, IIT इम्प्लिमेंट जाले इन दिल्ली, IIMs इम्प्लिमेंट जाले इन दिल्ली. पूण ताजे उपरांत दुसरे कडेन दुसऱ्या स्टेटींनी हें इम्प्लिमेंट जावना आतां इतले वर्स जाले उपरांतूय बी. आनी इनफॅक्ट हो 15(5) आर्टिकल 15(5) जे इम्प्लिमेंट जाल्ले ताजेर कितलेशे लोक कोर्टान सुद्दां गेल्ले, सुप्रीम कोर्टान. 2008 गेले, 2014 गेले, 2011 गेले. आनी तिनूय फावटी सुप्रीम कोर्टान हें मान्य करूना, रिलीफ मान्य करूना आनी 15(5) हो कन्फर्म केल्लो. पूण जेन्ना काँग्रेस सरकार हें जालो, डिफीट जावन जेन्ना BJP सरकार येयलो त्या दिसा पासून आज पासून ह्या मार्जिनलायज जे लोक आसात तांकां हे बेनिफीट दिवपाक कांयच प्रयत्न करना. सो काँग्रेसीचो डिमांड कायम उरतलो की हो कास्ट सेन्सस आसा तो जाता तितले बेगीन कंप्लीट करचो आनी सारको इम्प्लिमेंट करचो, जे भाशेन ह्या लोकांक, बारीक समाजाच्या ज्या लोकांक हाजो फायदो मेळपाक